बेळगाव म्हटलं की लोकांच्या डोळ्यासमोर येतं ती इथली बाजारपेठ. बेळगाव जसं कुंद्यासाठी प्रसिद्ध आहे तसंच इथल्या झणझणीत आणि चविष्ट खाद्यपदार्थासाठीही प्रसिद्ध आहे. असंच एक खाद्यपदार्थ व्हेज असो नॉनव्हेज असो या सर्व प्रकारचं खाद्यपदार्थ देणारं एक हॉटेल म्हणजेच कॅम्प एरियातलं हॉटेल कॅम्प फ्रेंड कॉर्नर. शाकाहारी जेवणापासून ते मांसाहारी जेवणापर्यंत इंडियन, चायनीज, तंदूर अशा विविध पदार्थांची रेंज या हॉटेलमध्ये माफक दरात तुम्हाला चाकायला मिळते. शाकाहारी जेवणात विविध प्रकारचे veg soup, starters, paneer, noodles, राईसचे विविध प्रकार, तर मांसाहारी जेवणात विविध प्रकारची biryani, soup, kebab, chicken starters, chicken fried rice, noodles हे पदार्थ कॅम्प फ्रेंड्स कॉर्नरची स्पेशालिटी आहे. सुटलं ना तोंडाला पाणी? मेरा नाम एजाज है और ये हमारे होटल का नाम है कैंप फ्रेंड्स कॉर्नर और एरिया का है कैंप हवेलॉक रोड, कैंप बेलगाम. तो ये होटल बहुत छोटे पैमाने से मैंने स्टार्ट किया था आज से 17 साल पहले. आज यहाँ पे सभी वैरायटी मिलती है, इंडियन, चाइनीज़, तंदूर और उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास आने वाले लोग गोवा से आते हैं, महाराष्ट्र से आते हैं, आसपास गांव से भी आते हैं. वैरायटीज़ यहाँ पे ज़्यादा है. यहाँ पे हमारे यहाँ कबाब की वैरायटीज़ बहुत सारे हैं और चाइनीज़ में स्टार्टर्स भी इतने हैं कि आप जितना चाहे उतना खा सकते हैं. उसके अलावा हम हर महीना महीना या 2 महीने में एक बार वैरायटीज़ भी चेंज करते रहते हैं. निलेश रायकर. आमी रेग्युलर विजिटर आसात ह्या हॉटेलाक आनी हे बेलगामची ओल्ड आनी फायनेस्ट हॉटेल आसात. तुमी केन्ना विजीट केल्यार बेलगामाक please visit Friends Corner Camp. Quality is best आनी सगळे डिशीज तेंगेले आनी मेन चिकन साटे केन्ना बी येयल्यार ट्राय करा. जर तुम्ही बेळगावात येत असाल तर नक्कीच या हॉटेलला भेट द्या आणि इथल्या खाद्य संस्कृतीचा आस्वाद तुम्ही घ्या. बेळगावात असाल तर थोडासा वेळ काढून हॉटेल कॅम्प फ्रेंड्स कॉर्नरला नक्की भेट द्या.